Sorvespora eklia seva sasna noman tuka Sorvespora eklia seva sasna noman tuka tuvo ordo tuvo doveda tuci moima sogliak fanta tuvo ordo tuvo doveda tuci moima sogliak fanta Sorvespora eklia seva sasna noman tuka Sorvespora eklia seva sasna noman tuka बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आयचे मिसाचे बुलिदान भेटयता सोपून गेल्या एग्नेस डिसुजा आनी फादर अकिलियो गोम्स देवान तांकां सुर्गीचे सूख फावो केल्या प्रमूण ह्या मिसाच्या बुलिदानान आमी देवा लागीं मागता आसतना आयच्या दिसाक आपलो वाडदीस सोमरमता बेनेडिता फेर्नांडीस हिका देवान आपल्या बेसावांनी आनी कुरपेन भरल्या प्रमूण आमी मागुया बाबून आयज पवित्र सभा सेंट फ्रांसीस de सेल्स हाचे समरण करता हो भाग्यवंत जो देवाच्या मोगान लासलेला भाग्यवंत आनी आपल्या जिविताच्या बदलपा वरवीं आफ्टर हीज कन्वर्शन ताणें देवाच्या मोगा वयर जायती शिकवण दिली आनी बाबूंदो ताचो व्हडांतलो व्हडलो शिकवण म्हणल्यार ताच्या जिवितांतली सोंसणीकाय जायती सोंसणीकाय ताणें आपल्या जिवितान अणभवली त्याच बरोबर ताच्या काळार जेन्ना क्रिस्तांव धर्मांतूच वेगवेगळे जोमे एकठांय जाताले एकामेकाचेर आड उलयताले तेन्ना जायते आपल्या बरोवपा वरवीं ह्या जोम्याक नव्यान एकठांय हाडूंक ताणें प्रयत्न केलो तूं ताचे असले शिगुणी जिवीत आमी आपणावंक आनी जिवंक देवाची कृपा आनी बोळ ह्या मिसाच्या बुलिदानान आमकां मागून घेवया आनी पवित्र मिसाची भेटीन फावो ती पुरी वाटो घेवचे खातीर सगल्या आमच्या पातकाचो ह्या वेळार आमी उगडास करुया आनी देवा लागीं बोगसणे मागून म्हणुया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा म्हणून म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनाक चिंतून तोंडाक उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मेरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणून म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार दिव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावूं आमेन प्रार्थुया भोव दोयाळ आनी मोगाळ बाबा पातक्यांक तुजेशी पोरतुचे खातीर भाग्योन फ्रांसीस तुज्या गोवल्याचे काळीज तुज्या मोगान तुवें भरलें आनी ताका उत्तम सुगुणांनी भोव करून विशेष सोंसणीकायेन नेटयलो अशें ताणें समेस्त मनशांक आपली भाव भयण म्हूण लेखूंक आनी तांणी ताका आपलोच म्हूण ओळखूंक तुवें फावो केलें ताची सोंसणीकायेची देख घेवन आमच्या भावा भयणीची सेवा करूंक आमची काळजां मोगान मोयपासान आनी उर्बेन भर
आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सामुएलाचे दुसऱ्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी इस्रायलाची सगलीं कुलां हेब्रोन म्हणटा थंय दाविदाशी आयलीं आनी तांणी ताका सांगलें, पळय, आमी तुज्या मासा रोगताची. सावलू आमचेर राजवट चलयतालो तेन्ना इस्रायल पोरजेचो तुवेंच सांबाळ केलोय आनी सर्वेस्परान तुका म्हणलें, तूं इस्रायल म्हजे पोरजेचो गवली आनी फुडारी जातलोय. इस्रायलाचे सगळे जाणटे हेब्रोन मोळार राजा फुडें आयले आनी सर्वेस्परा हुजेर दावीद राजान तांचे कडेन एक करार केलो आनी दाविदाचे तेल ओतून तांणी ताका इस्रायलाचो राजा केलो. शिनवासनार चडलो तेन्ना दाविदाक 30 वर्सां आसलीं आनी 40 वर्सां ताणें राजवट चलयली. हेब्रोनाक जुदाचेर 7 वर्सां आनी 6 म्हयने आनी जेरुसाल्याक आख्ख्या इस्रायलाचेर आनी जुदाचेर 33 वर्सां. जेरुसाल्याक जियेतल्या जेबुजितांचेर गुरी घालूंक दावीद आनी ताचे मनीस वाटेक लागले. हांणी दाविदाक बेंकडायलो, तूं हांगा भितर सरचोच न्हय, कुड्डे आनी पांगे तुका आडायतले. ते अशें चिंताले, दावीद हांगा केन्नाच भितर सरचो ना. तरी पूण दाविदान सियोनाची कोट आपल्या ताब्यांत केलें. हें कोट म्हटल्यार दाविदाचें शार. दावीद ओदीक ओदीक जैतिवंत आनी पदवेदार जायत वेतालो, कित्याक सर्वेस्पोर दोलबारांचो देव ताचे सोवे आसलो. देवाचें उतोरें. देवाचे उडकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. म्हजें विस्वाशीपण आनी म्हजो मोग म्हज्या विसलोल्याक सांबाळटली. सगलीं म्हणुया, म्हजें विस्वाशीपण आनी म्हजो मोग म्हज्या विसलोल्याक सांबाळटली. पुर्वीं तुज्या भक्तांक दर्शनान उलोवंक तुवें सांगलें, एका विराचेर हांवें मुकूट घाला, म्हजे पोरजेंतलो विंचून काडलेल्याक हांवें उबारला. जबाब, म्हजें विस्वाशीपण आनी म्हजो मोग म्हज्या विसलोल्याक सांबाळटली. दावीद म्हजो सेवक म्हाका मेळ्ळो. आमी म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका माखलो. म्हजो हात सदांच ताका राखतलो आनी म्हजो बावलो ताका गोट कोत्तलो. जबाब, म्हजें विस्वाशीपण आनी म्हजो मोग म्हज्या विसलोल्याक सांबाळटली. म्हजें विस्वाशीपण आनी म्हजो मोग ताका सांबाळटली आनी म्हज्या नांवान तो जैतिवंत जायत वेतलो. दर्याचेर पर्यान पावयतलो ताच्या हाताची पदवी आनी नदीचेर ताच्या उजव्या हाताचें बळ. जबाब, म्हजें विस्वाशीपण आनी म्हजो मोग म्हज्या विसलोल्याक सांबाळटली. उद्गाराक उबी रावया. Sorry, आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्तान
मोर्नाचो बोस केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण पोरसो लायलें. Sol esplorado soy, soy. Sol esplorado soy, soy. Sol esplorado soy, soy. Sol esplorado soy, soy. Sorves por तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसू. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somia. जेरुसाल्याक तावन देवून आयलोले धर्मशास्त्री जेजू विशीं अशें म्हणटाले. ताचेर बेल्झेबूल बसलान देंवचाराच्या पोरदाना उदेशी तो देंवचार काडटा. तांकां आपणा सोरशीं आपूण जेजू वेपाऱ्यांनी तांकां सांगूंक लागलो, सोयतान कसो सोयतानाक भायर घालतलो. एक राज फाटोन आपणाचेरूच आड गेलें जाल्यार तें राज उबें उरून वचो, आनी एक गोर फाटोन आपणाचेरूच आड गेलें जाल्यार तें गोर उबें उरून वचो. तशें तर सोयतान आपणाचेरूच झूज करूंक उठलो आनी फाटलो जाल्यार ताच्यान उबो रावन वचो, ताचो शेवट पावलो. कोणाच्यान एका बोलिश्ट मनशाच्या घरांत भितर रिकून त्या बोलिश्टाक आदीं पयलो बांदल्या शिवाय ताचो माल लुटूंक जायना. ताका बांदतोच की ताचें घर लुटूंक जाय. हांव तुमकां खरेंच सांगता, मनशाच्या पुता धुवांक सगळीं पातकां भोगसतलीं, देवनिंदा करीत त्यो लेगून, पूण पवित्र आत्म्याचेर आड देवनिंदा करीत ताका केन्नाच भोगसणें मेळचें ना. तो सासणाक उरता तसल्या पातकाचो गुन्यांवकार जाता. मेळो आत्मो ताचेर बसला अशें तें म्हणटालें देखून हें ताणें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. Wakani tuka Krista. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमी जाणाव अमेरिका, युनायटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका हें एक व्हड राष्ट्र, पूण भाव भयणो आदीं असलें हें राष्ट्र नासलें. आमी जाणाव जायती स्लेवरी, चाकरांक घेताले, विकताले, जायती स्लेवरी थंयसर चलताली. आनी भाव भयणो तांचो व्हडांतलो व्हड प्रेजिडंट म्हणल्यार एब्राहम लिंकन. आनी भाव भयणो जेन्ना तो प्रेजिडंट आसलो तेन्ना असलेंच लोकां मदें झूज सुरू जालें. आनीक आयच्या शुभ वर्तमानान आमी वाचल्या तीच उतरां ताणें लोकांक आपलो संदेश दिता आसतना ताणें सांगलें. हो संदेश जावन आसलो हें झूज बंद करूंक, तांचे मदें आसलेलो वेगळोचार पयस करूंक. आनी ताणें आपल्या उलोवपान अशें म्हणलें, एक गोर फाटोन आपणाचेरूच आड गेलें जाल्यार तें गोर उबें उरून वचो. आनी भाव भयणो, आपल्या जिविताची निमाणी घोडी पासून हे आपल्या देशांत आसलेले वेगळोचार पयस करूंक हो प्रेजिडंट वावुरलो. भाव भयणो, आयच्या शुभ वर्तमानान हेच आमी पळयता. जेजू बेल्झेबुलाचे देंवचाराच्या प्रधाना वरवीं देंवचार काडटा अशें फारिसियो धर्मशास्त्री जेजूचेर आरोप घालता. पयली सुवातेर भाव भयणो, हे फारिसेवाचे खोटेपण आमच्या दोळ्या मुखार येता. शुभ वर्तमान आमकां सांगता ते भाशेन जेरुसाल्याक तावन देवून धर्मशास्त्री जेजू विशीं पळोवंक ताका आयले. जेजू शुभ वर्तमान आमकां सांगता जेजू कापेरनांव आसलो, पूण हे धर्मशास्त्री जेरुसाल्या तावन कापेरनांव आयलोले. सुमार 100 किलोमिटराची ती वाट ती. आनी तांचो हेतू एकूच, जेजू कोण भाशेन फास मांडूंक, जेजूचेर कोण भाशेन गाराणी घालूंक, जेजू बरें करता तें कोण भाशेन आमी आडावंक जाता हें दाखोळ करून ते 100 किलोमिटर जेजूक सोदूंक आयलोले. हे तांचें खोटेपण भाव भयणो आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. दुसरे सुवातेर तांचें पिशेपण जेजू आज तांच्याच दोळ्या मुखार दवरता. जेजू तांकां उगडास करता, जरी तर हांव बेल्झेबुलाच्या
देंवचाराच्या प्रधाना वरवीं हांव जरी तर देंवचार काडटा जाल्यार हें एक पिशेपण. कित्याक सोयतान आपणाचेरूच आड झूज करचो ना. आनी आमी जाणा बाबून जेजू आपल्या आख्ख्या जिवितान देवाची पदवी देवाचो मोग ताणें परगटलो आनी सोयताना आड झुजूंक तो प्रयत्न करतालो. आनी हेंच तांचें पिशेपण जेजू आज तांच्या दोळ्या मुखार दवरता. तर बाबून जायते फावटी आमी आमच्या जिवितान असलेंच खोटेपण घेवन घोडयेक जायते फावटी जियेता. जेन्ना कोणूय एक बरो मनीस आपलो वावर करता तेन्ना ताका आदार आनी सहकार दिवचे सुवातेर जायते फावटी भाव भयणीनो नाका जाल्ले आरोप घालून तांचेर नांव पिड्यार करून जायते फावटी हो बरो वावर आमी फाटीं दवरूंक प्रयत्न करता. वी वेस्ट आवर टायम एंड एनर्जी ऑन यूजलेस थिंग्स. आज जे भाशेन जेजू बरेपण करतालो ह्यावूय धर्मशास्त्रांनी आनी फारिसेवांनी बरेपण केलोलें जाल्यार जेजूक धरपाचे सुवातेर ताचे भाशेन ताचे कडल्यान कितेंय शिकून हें बरेपण दुसऱ्या थंय वाटलोलें जाल्यार कितलें बरेपण फांकचें नासलें काय. दुसरे सुवातेर भाव भयणीनो आज हें वाचप आमकां सांगता एक राज फुटोन आपणाचेरूच आड गेलें जाल्यार तें राज उबें उरून वचो. आनी भाव भयणीनो आमच्या देशांत आमच्या गोंयांत असलींच दुस्मानकायेचें वारें मारता तें आमी पळयलां. फाटीं सांज सेवाजाचे परबेकूच कितलो दुस्पोट धर्मा मदें वेगळोचार दुस्मानकाय दुस्पोट घालूंक आज जायतीं जाणां वावुरतात पोट तिडकेन वावुरतात. बाबूनो आनी थोड्याच वेळान आमकां संदी फावो जातली एक नवो सरकार विचून काडूंक. तर आमचो देश बांदूंक प्रयत्न करता. वेगळोचार आमचे मदें आसा तें सोंपून आमकां सगल्यांक एक करता. असले मनशांक आमी विचून काडूंक एक नवो सरकार आमी बांदून हाडूंक आमची मनां उजवाडाय म्हूण ह्या आल्तारार उंड्या सोऱ्या रुपान येतल्या जेजू लागीं आमकां कृपा आनी बळ मागून घेवया. भेटूनय आमी गायन गावया. वेदीचे उंड्या सवे C43 पान 46 C43 पेज 46. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान थारे भयमेन आमच्या नाकी बोवी सुविच्या दावा सर्वेस पोर मानून घेवन सर्वेस्पर आमी तुका भेटयता तें आमचें सोडवणेचें बलिदान मानून घे आनी तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचेर धाड. बागिवून फ्रांसिसाच्या बोल्या आनी मोवाळ काळजान ताणें पेटयलोलो तो देवीक मोगाचो उजो आमच्याय काळजांनी पेटोवचो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं, तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळयान सोडताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रुचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं दोळेन ताका सोडयले. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वागणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorvespor tu, sorgani sonsar bolea tuja vojvova, u sorbi tu kazoj soj, sorvespora činavi jedna takazoj. Un sorriso बाबा, खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तीच पुरी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो उदका दिवन बाबर्थाचो कूट पुरगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्शिवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया, संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापाक, फिलीप नेरे आमच्या गोंवडी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुज्या पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कार्मेरी देवाची माय सांगाती भाग्यून सुसे तिचो पोती, भाग्यून धर्म दिता, भाग्यून सुसेवास, भाग्यून फ्रांसीस सेल्स आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मूय मागावूक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बाबा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां न्हय. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरिकता.
तूं आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दिया तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबी आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक जेजू क्रिस्ताची शांती वांटुया. ही देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काडटा ती. शेळीच्या शोणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कोमयाच्या वेळार आमी गायन गावया जिविताचें उदक जिविताचो उंडो D23 पान 60 D23 पेज 60. Ci
सगळी उभी राहूया. प्रार्थूया. सर्वेस्परा दयाळ मोवाळ काळजाच्या बाबा, आमी शेवला त्या सुर्गीच्या पोसणा वरवीं भाग्योन फ्रांसिसाक पवित्रतायेन तुवें वाडयलो. ते पुरी आमकांय वाडय. ताचे मोवाळायेन बोलेपणान आनी सोंसणिकायेन बरोवन आमच्या पेल्याची सेवा करूंक आनी एक दीस तुजे सासणाचे मोहिमेंत वांटिली जावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओडुकार शेवटा गायन गावया. पवित्र सवे पासत E8 पान 81 E8 पेज 81. सोबे बासोत आर्गा तुका बाबा आमच्या गोड्या बासोत आर्गा तुका बाबा सगळ्या वांगड्या पासून